नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन. सध्या लक्ष लागलां ते काणकोण मतदारसंघाचेर आनी कारण हें आसा की ब्लॉक कमिटीन जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना दोन नांवां एनावन्स केलीं. एक म्हणजे जना भंडारी आनी दुसरें म्हणजे महादेव देसाय. काँग्रेस ब्लॉक कमिटीची ही नांवां फुडें वता वता म्हणसर आनी एक नांव एड जालें म्हणजे चेतन देसाय, गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आदले अध्यक्ष. तांचेंय नांव फुडें जाल्लें आसा. सो ह्या सगळ्या बोवाळान काणकोणाक तिकेट कोणाक मेळटा हें पयलीं लक्ष लागिल्लें आसा. इलेक्शन फुडेंच आसा पूण विदीन पार्टीचें इलेक्शन जातलें आनी विदीन पार्टीचें नॉमिनेशन जातलें तें म्हत्वाचें आसा. आनी आमचे बरोबर आसा महादेव देसाय, काणकोणचे आदले चेअरपर्सन, काणकोण म्युनिसिपल कावन्सील, आतांचे कावन्सिलर. ना पयर इलेक्शन हांव लडलां, ओबीसी जालो. लढले ना कॅन्डिडेट येयला आमगेलो. पूण तुमी इजिदोरा अगेन्स्ट हें घातिल्लें, पॅनल घातलें पॅनल घातिल्लें. आनी आमी इजदोरा अगेन्स्ट पॅनल केलें. एंटी इजदोर, एंटी बीजेपी. एंटी इजिदोर एंटी बीजेपी पॅनल केल्लें. ओके, एक सामको फ्रँक क्वेश्चन. खुबश्या जाणांक वायट दिसलें की बाबा इजिदोर सोडून गेलो म्हणून, हांगा बाबा काँग्रेस सोडून बीजेपीन गेलो म्हणून. तुमकां बरें दिसलें आसतलें न्ही सीट खाली जालें, एटलीस्ट आपल्याक आतां चान्स पडटलो म्हणून, नाल्यार ह्या फावटी इजिदोराकूच मेळपाची टिकेट. ना तशें नासलें आमगेलें. आमी जेन्ना 2012 डिफीट जालें इजदोर आमगे कॅन्डिडेट, आनी इजदोर पणजे वचून रावलो. 6 म्हयने आसतना इलेक्शना तो येयलो, 17 6 म्हयने आसतना, आनी पार्टी हांवें सांबाळ्ळी. तेन्नाय हांवें दाव केल्लो. आमगेले कार्यकर्ते तेन्ना वाऱ्यार पडले, आमी ऑपोजिशनाक पडले, खूब आमी त्रास सोंसले. बीजेपी सरकारान बीजेपीचो आमदार काणकोणान जिखिल्ल्यान मागीर आमी एक मतान हांवें जरी दाव केल्लो, आमी सपोर्ट केलो आनी इजदोरा जिखोवन हाडलो. आनी आमगेली इच्छा आसली की आमगेले जे आमी 5 वर्सां ऑपोजिशन सोंसलें, गांवां कितें आमगे कामां जावचीं म्हणून आमचे बरोबर आसले लोकांनी. पूण आमगे सरकार घडलां, कामां जावपाक शकल ना. पूण तो आमकां विश्वासान न घेता बीजेपी गेलो काम करपा लागून. तरी आसतना हांवें काँग्रेस हांव घेवनच रावलो. पूण खंय तरी आमगे गांवची काम जातलीं, ज्या लोकांनी बरोबर काम करून हांवें मातशें सारकें आनी बाकीच्या लोकांनी काम करून आमगेले आमदाराक काँग्रेस सीट जिखयल्लें. आमगे अपेक्षा आसली काम करता म्हणून. सो बेजिकली इजिदोर गेलो, काम जावना म्हणून अशें तोय म्हणटा, अशें तुमीय म्हणटा. हय. सो गेलो तें बरें जालें की बाबा बीजेपीन वचून आतां कामां जालीं. ना, म्हागे म्हणपा उद्देश कितें आसा की तो गेलो, तो आमकां विश्वासान न घेता गेलो आनी वयतरीच बी कामां जालना. तेजो आमकां रोश आसा. तो वचून विश्वासान न घेता गेलो होय रोश आसा. रोश आसा, बस कांयच काम जालें, कामूय करूना. पूण सीट खाली जालें एक बरें जालें ना, नाजाल्यार परत इजिदोराक हांगा तुमचें कंपिटिशनूच आसपा नाशिल्लें, इजिदोराकूच टिकेट मेळटा आशिल्ली. ना तशें म्हागे तशें करून स्वार्थ ना की बाबा सीट तो गेलो आनी सीट खाली जाता म्हण. इवन तो बीजेपी वयतरी सुद्दां हांव ऑफिसांत 6 म्हयने गेलां, वेगवेगळीं काम घेवन गेलां हांव तेगे. कित्याक म्हाका सिटाच्या कीच गांवांत कितें तरी काम जावचें, एक बारीकशें तरी म्हागे वार्डांत किंवा आनी कोण आमगे बरोबर आसले तेंगे काम जावचें. खूब लोक हांव तेजे खातीर मत मागपाक आख्ख्या काणकोणभर भोंवलो. कितलेशे भुरगे अशे आसले तेंगेली घरची परिस्थिती अत्यंत वायट. म्हणजे खंय तरी काम जावची पयलीं म्हागे मूळ अपेक्षा आसली. काँग्रेस आनी बीजेपी हांव त्या टायमार घेवन बसलो. आनी जेन्ना तो गेलो आनी कामांय जालना, 6 म्हयने हांवें तेगे पळयलो, स्वभाव पळयलो. आतां सत्य वाटेन आसा. पयलीं काँग्रेसी आमी जेन्ना ऑफिसांत वयताले काँग्रेसी बरो आसलो, तो आमकां सरळ सांगतालो की ऑपोजिशन आसा, कांय करूंक शकना. 6 म्हयने हांवें वाट पयली तेगेली. 6 म्हयने वाट पयली. भुरग्यांगेर गेलो कोण सामके जे गांवचे नगरसेवकाले विरोध घेवन हेजे बरोबर भोंवताले. तेमगे अशी अपेक्षा आसली की आमकां दार काडपा तरी तूं ऑफिसांत दवर म्हण. पूण तेणी लक्षांत घेयलें ना. बाबा आपल्या खातीर कोण इतलें काम करून, काम म्हणजे लोकांचो जॉब किंवा खंयचेंय अशें. आतां तुका ऑफिस स्टाफ मेळ्ळो, कितले लोकांक तेणी ऑफिस स्टाफ आमगेलो कॉन्फिडन्साक घेवन आमकां सांगलेंच ना तेणी. कितलेशे भुरगे आसले आमगेले भोंवताले ते. खंयचे घेतले बरें? आपलेच घेतले. पणजेचे घेतले? खंयची घेतले म्हाका थिंगा अशें हांवें आयकलां की कांय लोक वेल सेटल, तांकां पगार येता पण ते ऑफिसांत येना. अशें केलें तेणी. कोण टॅक्सी चलयता. फॅक्ट आसा. तुमी जरा लिस्ट काडून पळोवपाक शकता कोणा पेमेंट. फ्रॉड जालें ना हें? फ्रॉडच. आनी तेगे सगळे कारबार हो फ्रॉडच आसा. आतां तुमकां खबर आसतली तेगे भुरग्या प्रकरण कितें तें. मॅट्रीक फेल चेड्या तो फेक सर्टिफिकेट घेवन कामां लायता. आनी कितें उरलां? एक आमदार म्हणल्यार ह्या लोकशाये भितर एक राज आसतो. राज समज असली वागता, फेक सर्टिफिकेट. पूण इजिदोराची क्रेडिबिलिटी आनी इजिदोराचे पास्ट रिकॉर्ड तुमकां खबर आशिल्लो की इजिदोर बाबा पार्टी चेंज करता म्हणून. तरी पूण ताज्या खातीर तुमी कॅम्पेन केलें. तुमची चूक जाली दिसना. काणकोणकारांक तुमी चुकीचो मनीस आमदार म्हणून दिलो, जाची जबाबदारी तुमचेरूय येता. बरोबर आसा तुमगे प्रश्न. आमी पार्टीक लुइजीन सर तेन्ना प्रेजिडेंट आसले, अन्य आसले, आमी तांकां वारंवार रिक्वेस्ट केली, सर पळय ह्या मनशाची पास्ट तुमी रिकॉर्ड पळय. वो डे 1 इलेक्ट जालो, दुसरे दीस फुटपाथ तयारी आसतलो. आनी म्हागेली स्ट्रॉंग दावेदारी आसली काँग्रेस पक्षा खातीर
12 to 17 ह्या 5 वर्सां कारकिर्दीत कसलेंच तेणें पार्टीचें काम केलें ना. टोटली हँडल हांवें केलां. जॉन प्रेसिडेंट आसलो, मागीर लुईजीन प्रेसिडेंट आसलो, सगळें मिटींग ऑर्गनायज आंदोलन बिंदोलन टोटल हांवें केलें. यू टर्न जी बुकां जी BJP विरुद्ध आमी छापलीं लुईजीन सरान ती घरां पावोवपाचें काम हांवें केलें. पूण हांवें दावेदार हांव आसलो, जन आसलो आनी दया पागी आसलो. आमी पार्टीक वारंवार सांगलें सर हेका टिकेट दिल्या व्हेरी नेक्स्ट डे फुट्टलो आनी न्यूज तशीच आसली. पूण तो फुटपा मातसो लेट कित्याक जालो, परिकर बरना जावन अमेरिके उरलो, ताका लागून तेगेलें फुटप हें डिले म्हणजे पूण तुमी त्याच मनशाक कॅम्पेन केलें. आतां कितें करतले आमी पळय, हांव पार्टीचो प्रदेश सेक्रेटरी, पार्टी कॅडरा मनीस, आमी टिकेट मागली, खंय तरी पार्टी म्हाजेर अन्याय केलो त्या टायमार. पूण कितें पार्टीचो विश्वासघात करता कितें, आनी आमचो CM लुईजीन सर किंवा दिगंबर कामत आनी बाकीचे अन्य आनी काँग्रेसीची आयडियोलॉजी हें घेवन आमी भोंवले गांवांत. आतां पळयत जाल्यार लुईजीन सरूय ना तुजो पार्टेन, इजिदरूय ना पार्टेन. बरोबर, आमी पार्टी घेवन आमी बसले आसा पार्टी घेवन तुमी बसले. आनी आज परिस्थिती अशी आसा की आज आमकां टिकेटी लागून आमकांच झगडचें पडटा अशें इतलें काम करून. 3 जाण दावेदार सध्या आसा, एक तूं, दुसरो जना आनी तिसरें नांव आयलां तें चेतन देसाय. तूं आपल्याक दीच म्हणटलो, बरोबर, तुजो क्लेम आसा, म्हाजो क्लेम आसा. जनाक नाका. ना, म्हाजो पळय जना आनी इजोड जेन्ना सोडून गेलो 6 म्हयने आमी जावं आमकां पार्टीचें किंवा म्हागे आमदार जावपाचें स्वप्न हांवें मातशें कुशीन दवरलें आनी हांव तेगे ऑफिसां वारंवार वयतालो. कितें तरी काम जावं दिया म्हण, कसलीं काम ती बारीक मोठी, कसलेंच काम जालें ना. आनी आमकां पार्टीन मागीर एक मेसेज दिलो की पार्टी तुमी संघटीत करा म्हण. आमी मागीर फर्स्ट मिटींग आफ्टर इजोर वचून 6 म्हयन्यांनी रेस्ट हावसां फर्स्ट मिटींग आपयली, कोण येता तें पळोवया म्हणून. हांव, जना, दया एक जालें, आमी 35 लोकांनी पार्टी परत संघटीत करपाक काम केलें. आनी द डे वनवर्ड्स पार्टीच्या कामाक स्वता पयशे मोडून, स्वता एक सगळे कार्यकर्त्यांक सगळे खोतीगांव, गांवडोंगरी, नगरपालिकेचे किंवा आगोंदेचे, लोलयां पण सगळे कोण येताय ते एक करून आमी काम करपाक सुरवात केली. तेजे नंतर आमी जिल्हा इलेक्शन लडयलें आनी जिल्हा इलेक्शन आमी जिखपाचें कोविडा लागून तें डिले जालें. नेक्स्ट डिसेंबरान जालें पळय 7-8 म्हयन्यान, तेन्ना आमकां प्रचार करपाक मेळ्ळा आनी जिल्हा दोनी इलेक्शन आमी डिफीट जाले. जना नाका तेजेर सांगून तुवें म्हाका. जना हांव नाका म्हणना, जना जर टिकेट दिली म्हाका 4 आण्याचें दुख्ख उरपा ना. कित्याक तेणें काँग्रेसी खातीर काम केलां, म्हाजे बरोबरीन काम केलां, सरकाराच्या विरोधात काम केलां, सत्ते विरोध काम केलां, मागे खांद्या खांदे लावन तेणें काम केलां. टिकेट दिता जाल्यार जनाक किंवा तुका, खंयच्याय काँग्रेसमॅनाक दिल्यार म्हाका दुख जावचें ना. काँग्रेसी खातीर चेतन देसायक तूं काँग्रेसमॅन धरिना. हांव धरना. कित्याक स्पश्ट सांगपा म्हळ्यार हांव धरना. आज म्हळ्यार काँग्रेसीचो झेंडो घेवन म्हाका तरी काणकोणा तो खंयच भोंवलो दिसलो ना. आनीक आमगे ब्लॉकांतल्यान स्पश्ट नांव म्हळ्यार 2च नांव गेलें, एक म्हागेलें, सेकंड नांव जना गेलां. तिसरें गेला नंतर प्रेस नोट आयलो. ना, ती फेक न्यूज आसा. तिसरें गेला आमगेलें, आमी प्रेस नोट काडलो, 2च नांव गेलें आनी ब्लॉक. फेक न्यूज न्ही, फेक अमरनाथ पणजीकरान जो तुमचो पार्टीचो स्पोक्समॅन आसा, बरोबर, ताणें वॉट्सॅपाचेर प्रत्येकाक धाडला की 2 न्ही 3 नांवां गेल्लीं आनी भितर चेतन देसाय आसा. हेजेर हांव म्हाका हेजी नांवां गेलीं कितलीं? नांव ब्लॉकांतल्यान 2 गेले आसा आनी म्हाजे फुडें आतां जाल्यार तूं मोबायलान दाखोवंक शकता. 2 नांव आसा, महादेव देसाय, जनार्दन भंडारी. आनी मिन्यूट्स ऑब्जर्वरान सायन केले आहा, प्रेसिडेंट आमगे ब्लॉक प्रेसिडेंटान सायन घेवन. तुजे कडेन कॉपी आसा? हय हय हय. तिसरें नांव नाशिल्लें? तिसरें नांव इवन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आमगे जो डायसान सांगला 2च नांव आमी रिकमेंड केलाय म्हण. 2च नांव रिकमेंड. PEC कमिटी, प्रदेश इलेक्शन कमिटी. चेतन देसाय नाका कित्याक? चेतन देसाय पळय आमगेलो मनीस. चेतन देसाय हांव नाका म्हणच ना. आनी हेजे पयलीं 2 ते 3 वर्सां पयलीं तेगे म्हाका अंदाज येयलो तेन्ना हांवें तेगे स्वता GCAक कित्याक लागून आमी गेल्ले तेन्ना तेका सांगलें, बाई म्हणलें तुका इंट्रस्ट आसा, तूं आतांच यो, आतां यो काम करपा लाग. तेणें तें कानमनार घेयलां. मागीर हांवें काम सुरू केलें. जेन्ना हांव काम सुरू करता, म्हाजे बरोबर जना आसलो, जना फुडें हांवें सांगलें आमी काम करया, तुका म्हाका आमी कोणाक मेळून बरोबर या. हेजे पयलीं आमी इजदोरा टिकेट मारल्यार आमी 3 जाण मागताले, 4 जाण मागताले. सेम आमी मागीर टिकेट टॅग दिलें, आमी काम केलें. पूण खंय तरी कितें आसा, जेन्ना तूं इतलीं वर्स वावरता, जवळ जवळ आतां 20-22 वर्स जालीं काँग्रेस पक्षा खातीर काम करता. म्हागेलो काका स्वर्गीय सुभाष देसाय होय काँग्रेसीचो सेक्रेटरी आसलो आनी आमगे घरांक काँग्रेसीचें वातावरण. तेन्ना सावन हांव काँग्रेसीक काम करीत आहा. एट द एज ऑफ 24 हांव नगरसेवक जालो. संजय बांदेकर, आमगे स्वर्गीय संजय बांदेकर काँग्रेसीचे आमदार आसले, मंत्री आसले, तेंचे खातीर हांवें काम केलें. 2 फावटी इजदोरा खातीर काम केलें. अशें पक्षाचें काम कोण ना तेन्ना पार्टीचो इन्चार्ज काणकोणाक जनरल सेक्रेटरीचो इन्चार्ज उरता आमगे सुभाष फळ, पयलीं आमगे मोती देसाय आसले. एवरी इन्स्ट्रक्शन दिताले की पार्टी आमगे काम करपा आसा, हांव काम करता आज म्हणल्यार. आनी अशें काम करतना
जेन्ना कार्यकर्ता कॉन्फिडन्स घेता तांकां सपोर्ट दिता, मॉरल सपोर्ट, कित्याक सरकारा विरोधां येवप हें एक सोपी गोश्ट न्हू. कित्याक लोकांक बायले कामां उरता, कोणा भुरग्यां जॉब जावपा उरता, कोणा बायले ट्रान्सफर मारीत म्हूण भंय उरता. असले टायमार सुद्दां हांवें तांकां एक केलो आनी कॉन्फिडन्स दिलो आनी अशें घेवन वयतना ह्या खेपे निश्चितच दिसता की पार्टीन म्हाका पावती दिवची. दोन 2017 तुम्ही दुसरो दिल्लो घेतलो, आता 2022 कित्याक नाका? तो जर चेतन देसाय आयलो तर तुम्ही काम करचे ना, पार्टी तिकीट दिली जाल्यार? ना पळय, म्हागेलें आतां सद्या काम कितें आहा, हांव करतां जें पार्टीचो झेंडो घेवन हांव प्रत्येक दारां हांव गेलां, एज ए काँग्रेस म्हणून गेलां. आतां हें अप टू हें पार्टीचेर आसा कोणा दिता तें, आनी पयलींच तेजेर हांव उलोवंक शकना, अप टू पार्टी न्हू. नाही, पण आता एक सिच्युएशन आयलें की चेतन देसायक तिकीट दिली जाल्यार तूं काम करतलो काय करचो ना? येत तो टायमाचेर हांव विचार करतलो. हे पार्टेक जाणा जावपा जाय न्ही, तिकीट दिता आसतना मायट कन्सिडर दीस एज अ फॅक्टर की चेतन देसायक दिले जाल्यार एवरी टायम पळय, एवरी टायम लास्ट टायम सुद्दां आमी तांकां कल्पना दिल्ली की इजदोरा तुमी तिकेट दिना काय म्हण, आनी इजदोर कितें केलें तेणें. एवरी टायम जर अशी करत न्हू, आतां आमी गेले, तुमी सुद्दां सर्वे काडल्यार कळटा की चेतन देसाय हें नांव गांवांक कोण वळखना म्हणटरीच ताका मतां कशी पडटली हो प्रश्न आसा मोठो. काँग्रेस म्हूण मत पडटली, बाकी कितें सगळें ताका तिकेट दिल्यार काँग्रेस येवची ना? हय, निश्चितच येवची ना. आनी तुमकां दिल्यार येतली अशें दिसता तुमकां? 100%. कित्याक म्हागेलें हांव आसा तो गांवां आसा मनीस, लोकां भितर म्हागेलें आतां 10 वर्सां नगरसेवक, वेगवेगळ्या संस्थेचें अध्यक्षपद भोगलें आसा, वेगवेगळे आजी माजी आमदारां खातीर हांवें काम केलें आसा. आज हांव खोतीगांव, गांवडोंगरी हेंचे मेळोन मिसळोन वागयल्यान आनी कांय म्हागे स्वभावा लागून म्हाजे फुडें इतले लोक जुळ्ळे आसाय की म्हाका विश्वास आसा. आनी त्याच बरोबर काँग्रेस पार्टी तुगेलें जाती राजकारण करना, पण खंय तरी एक आमगे जो समाज आसा ताका केन्ना तिकेट दिलना. आमगे समाज हो डॉमिनेट करता, खंयचो आमदार देसाय हो. आज म्हळ्यार तवडकर 2012 जालो, आमगेल्या कम्युनिटीन डॉमिनेट करून तो इलेक्ट जालो. हेजे पयलीं आमगेलो विजय पैकत जातालो. पण आज फर्स्ट टायम जर आमगे समाजा जर तिकेट दिली, म्हाका एक आशा आहा की ते रावतले. तुम्ही सांगतले की बाबा हे समाजाचे कार्ड आसा आपले, ते सांगले तुमी तांकां? ना तशें देसाय म्हण आपल्याक दी ना, पार्टी कडच्यान देसाय म्हण म्हाका दिला. एक्चुअली पार्टीन काम पळोवन पार्टीन म्हाका खंय तरी एक पार्टी लिडरान पयलीं म्हाका सिलेक्ट केलो की तूं भोंवपा लाग, आमी तुका सिलेक्ट केला म्हणून, तूं भोंवपा लाग म्हणून. आनी त्या खंयच्या तरी पार्टी लिडरान तुका सांगलो? हय, आनी हांव भोंवपा लागलो. खंयच्या पार्टी लिडरान? खंयच्या? आमच्या काँग्रेस पार्टीच्या लिडरान. मेन लिडर कोण? मेन लिडरान म्हाका सांगलो. एक कोण तरी मेन लिडर? मेन लिडर. ताणें प्रॉमिस केलें तुका की तुका तिकेट मेळटली, तुका सिलेक्ट केला सर्वे भितर आनी तूं भोंवपा लाग म्हणून. हे केन्ना ते? एक 6 म्हयन्या पयलीं. कोविडा लागून म्हागे मातशें भोंवप लेट जालें, तेन्ना कोवीड एक पिकार आसलें आनी भोंवपा लेट जालें. म्हणटा हांव जवळ जवळ 4-5 म्हयने जाले भोंवता. तुका पयलीं सांगिल्लें की तुका तिकेट जाल्या म्हणून? हय हय हय. आनी तो लिडराचें नांव तूं सद्या कॅमेरार सांगचो ना? ऑन कॅमेरा हांव सांगना, पण पार्टी म्हाका आमगेल्या मोठो लिडर ना मोठो लिडर, टॉप मोस्ट लिडरान म्हाका सांगलें की भोंव म्हणून तुका घेवन, हय हय, की तूच कॅन्डिडेट म्हणून? हय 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 हय. इंटरनली म्हाका सांगलें. आनी तूं भोंवपा लागलो? भोंवपा लागलो. बॉल्सांतले पयशे वगडायले? हय वगडायले. ते तो टायम सांगतलो, पण मोडून हांवें काम केलें. वगडायले केन्ना ते टायम सांगता, पूण इन्वेस्ट केले? इन्वेस्ट केले. आनी तेजे पयलीं बी हांव पार्टी खातीर इन्वेस्ट करीत आसा. अशी न्हू की तिकेट मेळटा म्हणून इन्वेस्ट. त्या मनशाक तूं आतां विचारूं ना बाबा तुवें म्हाका सांगलेलें झेंडा घेवन भोंव, तूच कॅन्डिडेट म्हणून, आतां आनी कितें लिस्टां काडटा काय म्हणून? ना पळय, आमगे पार्टीचे पयलसान आमगेलें हें कशें आहा, कॉन्स्टिट्युशन कशें आहा. ब्लॉकां नांव गेली, ब्लॉका फुडें एकादे वेळ वायटपण उरता. समजा एक्स मनीस तुमगेलें नांव आसा, ब्लॉक तुमचेर अगेन्स्ट आहा, तुगे नांव ब्लॉक धाडपाक शकना. मागीर तें नांव डिस्ट्रिक्टा फुडें तुगे वायटपण आसा, डिस्ट्रिक्ट धाडूंक शकना. त्या टायमार आमगे पार्टीचें कॉन्स्टिट्युशन अशें आहा की स्टेट कमिटी डायरेक्ट नांव घेवपाक शकता. इवन स्टेट कमिटी घेयना दिल्ली नांव घेवपाक शकता, अशें आसा. पण ही नांव कितली जरी येयली ताची स्क्रिनींग जातलें, सर्वे जातलो. आमगेले इन्चार्ज उरता, आमगे सद्या इन्चार्ज सुभाष फळ आसा, CI जो सर्वे रिपोर्ट आसता, हे सगळ्यो गोश्टीची क्रायटेरिया, सगळ्यो गोश्टी ठरोवन स्क्रिनींग कमिटी वचून मागीर तिकेट फायनल जातली. तुमकां गॅरंटी आसा तिकेट मेळटली म्हणून? म्हाका गॅरंटी आसा, कित्याक आज म्हळ्यार ज्यो तिकेट दिले, लास्ट टायम सुद्दां इजोरा दिली,
हांव म्हणना आज तो मागे रायवल किंवा हांव तेजे विरोधात आसा पूण टिकेट त्या टायमार दिली सारकीच दिली, कित्याक आमच्यागेर तो स्ट्रॉंग आसलो, कित्याक तो एक्स MLA 2012 11,600 मतां गेल्लीं आनी आमगे म्हणटरीच थोड्या मतान पडलो तो, आनी गोंयाक त्या टायमार 10,000 क्रॉस करून पडलो एकूच मनीस तो इजदोर, विनेबिलिटी म्हणून ताका दिली. म्हणून ताका दिली जिखून. तूं तेन्ना सांगिल्लें तो सोडून वतलो म्हणून. हांवें सांगलें तांकां तो सोडून वयतलो, कित्याक न्यू फेस. आनी त्या टायमार आमगे दिग्विजय सिंग आमगे प्रभारी आसलो, ताणें आमकां सांगलें आमचे फुडें थर्मामिटर ना म्हणून विनेबिलिटी कावंट करपाची. आमी विचारताले तुमी लॉयलिटी दितले काय लास्ट टायमार विनेबिलिटी हाडून दुसऱ्यांक दिता काम. पूण तेणें आमगे मिटिंगेक सांगलें की ना, वी डोंट हॅव थर्मामिटर टू डिटेक्ट विनेबिलिटी म्हणून, आमी पार्टी कार्यकर्त्यांक दिता म्हणून. पूण खंय तरी आमगे काँग्रेस पार्टी म्हणून आमी घेवन बसले जिखचें. गोंया बीजेपीची जी वेगवेगळी जी धोरणां आसली ती लोकां विरोधी धोरणां आसली, खंय तरी काँग्रेस जिखची म्हणून आमी सॅक्रिफायस केलें आमगेलें ओपिनियन मत आनी पार्टी खातीर आमी रावले. हे फावटी सॅक्रिफायसा रेडी ना तूं? हांव ह्या फावटी म्हाका विश्वास आसा पार्टीचेर, म्हाज्या पार्टीचेर विश्वास आसा की जशी क्रायटेरिया लास्ट टायम म्हाका टफ कंपिटिशन आसलें इजदोराल, ह्या खेपे म्हाका तर दिसना कंपिटिशन टफ आसाचें, कित्याक एवरी आंदोलन जावं ते स्टेट लेवल काणकोण लेवल आमी केला, जिल्ला केला, म्युनिसिपालिटीचें पॅनल केला, काणकोणा काँग्रेस अस्तित्वांत दवरपाचें काम हांवें केलां. सो लॉयल्टीचेर तूं लॉयल्टीचेर आनी पार्टी 10 out of 10. हय, विनेबिलिटीचेर 10 out of 10. ह्या पार्टी 100%. आनी पार्टी सोडून वचचे ना ते 10 out of 10. 100% पार्टी सोडपा प्रश्नच येना. आमदार जातकर ना तें शक्यच ना, कित्याक जेन्ना कोण ना तेन्ना आमी सोडलां. आजय आमकां अनेक ऑफर आसा. ह्यो ऑफर हांवें मोडले तेच पयशे हांव दवरून लग्जरियस जिवन जगोवंक शकता की ऑफर घेवन. आज ऑफर आसा, आजय ऑफर आसा. आज म्हळ्यार ऑफर रेगुलर चालू आसा. पूण हांव पार्टी घेवन बसलो आहा. पार्टीचें ध्येय, पार्टीन म्हाका कितें सांगलां की तूं पार्टी मनीस, तुका मेळटा थिंगा वचपाचो रायट ना, आनी तुका ऑलरेडी आमी सांगलें आसा की तूं कॅन्डिडेट म्हणून. सो वन्स अ काँग्रेसमॅन ऑलवेज अ काँग्रेसमॅन. शुअर. इंडियन नॅशनल काँग्रेस इंडियन INC न्ही, ती आतां काँग्रेस म्हणपाक लागल्या. त्रिणामुली काँग्रेसूच म्हणटा म्हणून. ना खुबशे जाण म्हणटा आमी काँग्रेसींतल्यान काँग्रेसीन गेले म्हणून. तसलें काय ना. ना तसलें सध्या तरी ना. ऑफर येवन गेल्यो आनी अनेक ऑफर गेल्यो. कॅन्डिडेचेर फाटी घेवं म्हणून ऑफर येवन गेल्यो, आनी त्यो ऑफर घेतलो. सध्या तरी ना. आज ह्या दिसा आमी बसले त्या ह्या वेळा म्हणसर तरी ना. ना फुडेंय बी हांव सांगता, हो वेळच ना, फुडेंय ना. पार्टी बरो आसता. पार्टी बरोच आसतलो. कोणाकूय टिकेट दिली जाल्यार काम करतलो. पण पार्टी फुडें एकच मागणी, ह्या खेपे काँग्रेसमॅनाक टिकेट दिवची म्हणून, भायल्या मनशाक टिकेट दिवची न्हू म्हणून. भायले दिवचे न्ही. बरें, हांगाच बसून आमी विजय पैखोताची इंटरव्यू केल्ली आनी ताणें म्हणिल्लें की आपूण जो मेरेन आमदार आशिल्लो तो मेरेन डेव्हलपमेंट जालो आनी ताजे उपरांत डेव्हलपमेंट जावना म्हणून. मानता? डेव्हलपमेंट कसो हो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस. विजय पै खोतालें काम जी आसा ती काणकोण बस स्टँड आनी हॉस्पिटल अशे जे मेन प्रोजेक्ट आसले ते तेगे नांवार आसा, आनी त्या लेवलाचे प्रोजेक्ट काणकोणा जाला. आज काणकोणा जालें कितें, जे रस्ते पाड जाले कांय भागांनी, कांय सगळ्या म्हणून दामोर घायले परत. हो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस. बट कांय हांव सहमत आहा तेगे मतांची की त्या लेवलाचे प्रोजेक्ट काणकोणा तरी जाले. मोठ्या लेवलार डेव्हलपमेंट जावना. ना आनी इजिदोराक समज तूं आतां रेट दितलो की बाबा फेल पास बरें केलें, सगळ्यान बरें केलें, इजिदोरान कशें काम केलें? इजदोरान हांव सांगता तेगेलें, हांव जरी तेगेलो आज रायवल जरी जालो, जे रस्ते जे आसले पळय पाड जाल्ले तेजे खातीर तेणें फॉलोअप करून रस्ते कांय भागांक केले तेणी, ना अशें ना. कांय तूं कांय करना म्हणटालो ही इंटरव्यू आमी रिवायंड करून पळयले. तूं म्हणलें इजिदोरान कांयच काम करूना म्हणून. रोजगारा संदर्भात कांयच जालें ना. रोजगार समज रस्ते हांव कितें म्हणटा, रस्ते हो कंटिन्युअस प्रोसेस. पळय फाल्यां हांव आमदार जातलो, रस्ते थिंग पाड जालो आसा, हो कंटिन्युअस. हे मूलभूत गरज्यो लोकांल्यो, लायट, उदक आनी रस्ते, ही कामां आमदारान केले म्हणटा श्रेय दिवप ना. आतां विजय पै खोत हें कित्याक सांगता, कितें काणकोण हॉस्पिटल आनी बस स्टँड जी गरज आसली हें काम केली तेगे नांवार उरली. पूण आज इजदोरान अशीं कामां केली ना, किंवा तवडकरान अशीं काम केलें ना की नांव एक घेवपा सारकें अशें. सो हे फावटी देसाय कम्युनिटी तवडकरा फाटल्यान रावची ना, फाटल्या फावटी राविल्ली तशी. हेजे पयलीं म्हाका टिकेट म्हळ्यार निश्चितच रावची ना, कित्याक हांव खंय तरी तेंगे कम्युनिटींतल्यान येता. मूळ म्हळ्यार म्हागे स्वभाव हांव जात मानीत ना आनी काँग्रेस पक्ष आमगे जात मानना. पूण खंय तरी हांव लागींचो नगरपालिके क्षेत्रांतलो, ह्या ना त्या कारणान ते म्हाका मेळपी लोक, म्हागे लोक, नगरसेवक, नगराध्यक्ष आसतना किंवा अन्य संस्थेचे अध्यक्ष आसतना खंय तरी म्हाका तेंचे फुडें वळख आसा, जवळीक आसा. म्हणटा म्हाका आशा आहा ते लोक म्हाजे बरोबर रावतले. आनी आज म्हाजे बरोबर चडांत चड लोक जर भोंवताय जाल्यार ST समाजा लोक, जे हायेस्ट आसा आमगे मतदारसंघात, जवळ जवळ 10,000 लोक. आनी फिशरमॅन कम्युनिटी ते म्हाजे बरोबर आसाय. म्हणटरी म्हागे समाज काँग्रेस म्हण, आमगेले कॅथलीक आनी ST आनीक फिशरमॅन हे जाल्यार म्हागे 100% काम जाता.
महादेव देसायाक काँग्रेसची तिकेट दिली जाल्यार काँग्रेसीच्या हातून अकावंटान काणकोणच्यान सुरू जातली 100%. 100%. ओवर कॉन्फिडंट न्ही. ना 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 हांव ग्रावंड सांगता ना, ग्रावंडार आसा हांव ग्रावंडार. ओके, देव बरें करूं तुम्ही Okay, वेळ thank you. दिलो म्हणून. हे आशिल्ले महादेव देसाय. ते म्हणटा आपल्याक जर काँग्रेसची तिकेट मेळ्ळी जाल्यार आपल्या पासून अकावंट सुरू जातलो काँग्रेसीचो. काँग्रेसीन तिकेट दिता आसतना भायल्यान जे लेट आनी लास्ट मिनीट आयिल्ले तांकां कन्सिडर करचें न्ही. कितें जाल्यार काँग्रेसीक काम करतले म्हणटा ते. आनी तांणी याद करून दिली की आपूण हाजे पयलीं जेन्ना जेन्ना काँग्रेसीन आपल्याचेर उमेदवार थोपलो तेन्नाय आपूण त्या उमेदवारा फाटल्यान आशिल्ले. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा. प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा प्रसाद देशपांडे मेंटोड, goabyelane.com. पळयत राव.